फाटल्या दिसांनी म्हाका खुबशे एड येताले इंस्टाग्रामाचेर आनी फेसबुकाचेर की गोवा प्रॉपर्टी एक्सपो आसा दिल्ली 26 तारखेर आनी तेतूंत भितर अशें दिसतालें की आमचे गोंयचे जागे भायर व्हरून खंय तरी विकपाक चालू आसा. फाटल्या दिसांनी तुमी पयला आसतले गोंयान जॉब आशिल्ले हेंचो इंटरव्यू जातालो भायरच्या गांवांनी. आयज खंय तरी हे दलालांनी आमची प्रॉपर्टी व्हरून भायर विकपाची तयारी चालू आसा. फाटले खुबशे पयला आसतले भुरग्यांक शिकोवपाक किंवा चेडू भुरग्यांक लग्न करपाक आमचे जे वडील आशिल्ले ते आपले जागे 2000 3000 स्क्वेअर मिटरान विकून आपले चेडवाचे किंवा चेड्याचे लग्न करताले, भुरग्यांक शिकयताले. आयज तेच 3000 पर स्क्वेअर मिटराचो जागो आमकां पडटा तो 45,000 आनी आयज आमकां ते परवडना. समज एक घरान 2 जाण भाव आसात, 300 स्क्वेअर मिटर जागो पावना, तांकां आनीक जागो जाय पडटा किंवा जागो घेवपा पडटा. आनी जेन्ना जागो घेवपा पडटा आपल्याच गांवांत आपल्या कडेन जागो घेवपा पावना आमी. तेन्ना हे जे दिल्लीवाले जावं महाराष्ट्रान जावं कर्नाटका जावं हे लोक जागे घेतात आनी ते आपले हॉलिडे होम बांदतात. आमकां स्वता रावपाक होम आनी घर ना आनी हे हॉलिडे होम धंदो करपाक Airbnb करपाक भोंवतात. आयज इमेजीन करा, एक जागो पर स्क्वेअर मिटर आसागांव जावं पारा जावं एक टायमार गांव आनी विलेज आशिल्ले, आयज ते पळोवपाक कन्स्ट्रक्शन जंगल दिसपाक लागले. अशेंच चालू उरले जाल्यार आमचें गोंय हळू हळू काबार जावपाक लागतलें. त्या भायर एग्रीकल्चर लँड आयज सेटलमेंट एरिया जेन्ना काबार जातले तेन्ना ते कन्वर्जनाक लागतले एग्रीकल्चर लँड, कित्याक तांकां विकपाक कांय आसपाना. इमेजीन करा, आयज आमकां हांगा रावपाक जागो ना आनी हांकां विकपाक जागो उरला आनी हे विकता ते कोण? आमचेच. सो मागता गोंयकारां कडेन की आपलो जागो विकनाकात. कित्याक काय म्हणल्यार तो बी आतां एक्सपो जावपाक लागला, एक्झिबिशन आमच्या जाग्याचें, आमचें गोंय विकपाचें, आमचें आवय विकपाचो एक्झिबिशन चालू आसा. सो जागे जायात आनी हेजे बद्दल चिंतात.